गोवा डेअरीचो गव्हर्मेंटान जो अपॉइंट केला मॅनेजमेंट तांची आमी भेट घेतली. भेटीचें कारण अशें आशिल्लें की गोंयच्या आजूबाजूची जी सगळीं राज्यां आसा, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात सुद्दां हांणी सायजेबल आपल्या दुधाचो प्रोक्युरमेंट प्रायस आसा पळय, शेतकऱ्यांकडल्यान खरेदी करपाचो प्रायस आसा पळय, तातूंत 4-4.5 रुपया वाड केल्या. वेगवेगळी आसा वेगवेगळ्या सोसायटींची मिल्क युनियनची, पण सादारणपण ती 4 ते 4.5 ह्या दरम्यान आसा. अजून गोंयांत ताचे बद्दल कांय हालचाल दिसना. ही मागणी आमची खूब तेंप पसून आसा की दूद परवडना आनी इतलेंच न्ही, जो आमकां सपोर्ट प्रायस दिता तो सुद्दां गव्हर्मेंट वेळार दिना. म्हणजे अक्षरशः आतां 9.5 म्हयने जाले दुधाचो सपोर्ट प्रायस मेळना आनी त्यामुळे दूद उत्पादकांची अक्षरशः भिकार अवस्था जाली. आमकां दारिद्र्या कडेन सरकार दुखयटा दूद उत्पादकाक अशी सद्या आमची परिस्थिती जाल्या. हाजेर आंदोलनाची मनस्थिती आसा आमची, तरी सुद्दां ज्या अर्थी आजूबाजूच्या राज्यांनी प्रोक्युरमेंट प्रायस वाडयला ताचो नॅचरल इफेक्ट आमचे कडेन जावता. त्यामुळे आमी दुधाचो प्रायस वाडोवपाची मागणी केल्या. गोवा डेअरीचो जो मॅनेजमेंट आसा ते पॉझिटिव्ह आसा. ताणें आमचें निवेदन स्विकारलां आनी आमकां आश्वासनूय दिलां की जे बेस्ट कितें ते करूं शकता ते करतले, अमूक करतले म्हणून तांणी सांगूना. ताणें 8 दिसांचो टायम मागला, तरी सुद्दां ते कितें बरें करतले अशी आमी आशा करता. आमी गायच्या दुधा खातीर 10 रुपया जे बेज प्रायस आसा, फॅट 3.5 ताजे खातीर मागला आनी म्हशीच्या दुधा खातीर 15 रुपया मागल्या. आनी अर्थात थोडोसो नेगोशिएबल आसा बी, पण लागीं खंय तरी हाजें येवचें. म्हणजे अशें केलें जाल्यारूच आमकां दूद सस्टेनेबल जातलें, नाजाल्यार तें बंद करचें पडटलें अशी परिस्थिती आसा. ही डिमांड आमी म्हणजे सरकार कडेन वेगळ्या तरेन मांडटाले, हाज्याय पयलीं मांडल्या, पण कॉन्क्रीट आतां कितें तरी करूंक जाय, नाजाल्यार दूद उत्पादन गोंयांत धोक्याक पाविल्लेंच आसा, बंद पडपाची परिस्थिती येतली. आमी 8 दिसांचो टायम दिला, म्हणजे ताणेच तो मागून घेतला थोडक्यात. आनी ठीक आसा, 8 दिसांनी वाट पळयता आमी, वर्सभर वाट पळयता. 8 दीस वाट पळोवपाचो पासियन्स आसा आमकां, पण ते हळूहळू सोंपता पासियन्स. नेक्स्ट स्टेप आमी अजून कांय डिक्लेअर करिना, पण आंदोलन फक्त ते कशे तरेन आसतलें हें आत्तां हांव सांगना, योग्य वेळ तुमकां सांगता. 2012च्या पयलीं, म्हणजे 2012 हो पर्रीकार मुख्यमंत्री जालो आनी ताणें दुधा कडेन लक्ष घालें, हो टायम आसा. तो एक आमी बेज मार्क मानतात आमच्या खातीर सुद्दां. ताजे पयलीं सुद्दां गोंयांत दिसाचें प्रोक्युरमेंट आसा पळय, तो जवळ जवळ 95,000 आशिल्लो, 94-95,000 आशिल्लो. आज दुख्ख जाता म्हाका सांगपाक, हो फेल्युअर म्हजो सुद्दां दूधकार म्हणून, की तो आज प्रोक्युरमेंट 40,000च्या आसपास पावला. आनी हांव फक्त गोवा डेअरीचेंच म्हणना, त्या फक्त गोवा डेअरी एक आशिल्ली. आतां गोवा डेअरी आनी सुमूल एकठांय करून सुद्दां तो 40-45,000च्या आसपास आसा. इतली भयानक वायट परिस्थिती आसा. गोठे बंद जाल्या, गोठे जे आसात तातूंतली गोरवांची संख्या कमी जाल्या, दूधकारांची संख्या कमी जाल्या आनी ती कमी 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 जायत आसा. म्हणजे आज हांव आंकडो सांगता तो आनी 15 दिसांनी तो वेगळो आसतलो आंकडो. इतली भयानक परिस्थिती आसा. सरकारान कितें ना केलें ना जाल्यार आमी परत ती 2007 2006 जी परिस्थिती आशिल्ली की तेन्नाचो, म्हणजे तेन्ना म्हाका खबर आसा की विल्फ्रेड डिसोजा CM आशिल्ले आनी हांगा गोवा डेअरीचो एक कार्यक्रम आशिल्लो. ताणें गोवा डेअरीक उपदेश केल्लो. त्या बद्दल मनशा बद्दल म्हाका खूब आदर आसा, बरो पॉलिटिशियन तो. पण ताणें गोवा डेअरीक कितें उपदेश केल्लो, गोवा डेअरीन ह्या खातीर प्रयत्न करचे की भायल्यान आमी बऱ्याच क्वॉलिटीचें दूद हाडटले आनी गोंयच्या लोकांक दितले. आमी परत ह्या सिच्युएशनाक पावता काय कितें, ही परिस्थिती आसा. ती जर तशी घडचें न्ही जाल्यार परत एकदां सरकारान लक्ष घालचें पडटलें, गोवा डेअरीन खूब एक्टिवेट जावचें पडटलें अशें आमकां दिसता. तर गव्हर्मेंटाच्यो काही स्किमी आशिल्ल्यो गायो घेवपाक लागून अनुदान दिताले आनी ह्यो सगळ्यो स्किमी कितें जाल्या सध्या, बंद पडल्यो गोवा काय कितें? डेअरीची गायो घेवपाची स्कीम आसा पळय, ती जवळ जवळ 1.5 वर्स बंद आशिल्ली
आम्ही परत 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 जीव खाल्यानंतर आता ते खंय तरी सुरू जाले आणि हेंय बी आश्वासन आमकां मेळ्ळां की ती रिवायज जातली मार्च म्हयन्यांतल्यान. तेन्ना अपेक्षा आसा, अजून ती सायनी जावना गव्हर्मेंटच्यो, पण प्रपोजल पावला आणि हय ती म्हणजे ताणें दिलां. जे डिपार्टमेंट आसा एनिमल हजबंड्री ताणें गोवा डेअरी गव्हर्मेंटा कडेन प्रपोजल दिलां. होपफुली तें जालें जाल्यार थोडेशे चेंजीस जातले, त्यो बऱ्या खातीर आसतले अशें आमी मानता. सो सरकाराचे म्हाका दिसता शेतकऱ्याक वाऱ्यार सोडला, अक्षरशः वाऱ्यार सोडला. आमकां 9 म्हयने जाले अजून इन्सेंटीव मेळूना. आनी तुमच्या लक्षान हाडून दिता हांव, आमचो दुधाचो प्रोडक्शन खर्च जवळ 45 ते 55 रुपयाच्या आसपास आसा आणि गोवा डेअरी आमचे कडल्यान सुमूल आमचे कडल्यान 32, 33, 34 ह्या रुपयांनी दूध घेता. म्हणजे उरलेले जे आसा ते पयशे गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां मेळूंक जाय, ते बरोबर ना आता. तरी सुद्दां हे जे पयशे आसा ते मेळपा खातीर आमकां 9 महिने 9.5 महिने वाट पळोवची पडटा, अजून मेळूना. म्हाका मेळूना, म्हज्या सोसायटींतल्या कोणाक मेळूना. गव्हर्मेंट आमचे कडेन प्रत्यक्षान खेळटा. तुम्ही पळयात अधिवेशनां इतली जाली, एकाय अधिवेशनान ना फार्मराचेर कोण म्हणजे डेअरी फार्मराचेर कोण उलयता, ना एग्रीकल्चर फार्मराचेर कोण उलयता, ना ताज्यो स्किमी डिक्लेअर करता, कसली स्कीम आसा जाल्यार ती डिक्लेअर करता, किंवा सातत्यान बाबा ती कितें तरी फार्मरा खातीर करचें अशें म्हणून खंयच्याच गव्हर्मेंटान, तुमी विचार करा, खंयच्याच गव्हर्मेंटान आज पर्यंत ताजेर केला. हाजो अर्थ असो जाता की खंयच्याच गव्हर्मेंटाक ना ते डेअरी फार्मरांचें पडिल्लें आसा, ना एग्रीकल्चर पडिल्लें, म्हणजे शेतकऱ्यांचें पडिल्लें ना असो ताजो अर्थ. फक्त आमी कितें करप, आमी आमचे जे हे पारंपारीक धंदे घेवन बसल्या पळय ते सांबाळून आमी जें कितें तातूंतल्यान कितें प्रॉफीट मेळटा म्हणून आमी हे धंदे करिना. पण निसर्गाक ताजी गरज आसा आणि ते पयलीं पासून आमचे जे सगळे करीत आयले, आमचे जाणटेले करीत आयले, ते आमी मेंटेन करून दवरला. आतांचो फार्मर जो आसा काय ना, हो सगळो अळवावयलो उदक पळय म्हणटा न्ही तसो. गव्हर्मेंटान एक स्कीम डिक्लेअर केली की धडाधड लोकांनी माडयो लावपाक सुरवात केली. कोणी गायो घेतल्यो, तुमी वर्सभरान पळयता जाल्यार ताणें माडयो मेल्यो आणि हेवटेन गायो मेल्यो. अशी परिस्थिती आज जाल्ली आसा. आमी आमची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली गव्हर्मेंटाक की जे पारंपारीक धंदे घेवन बशिल्ले पयलीं पासूनचे जे फार्मर आसा पळय तांचे कडेन चड कॉन्सन्ट्रेट करात. कित्याक ते अजुनूय धंदे, दुधाचे धंदे आसत किंवा एग्रीकल्चर आसत, ते बऱ्या रितीन सांबाळून, म्हणजे तुमी जाय जाल्यार हातावेल्या बोटार मेजले इतलेच फार्मर उरले आतां. तांच्या तुमी दारांनी वचून पळयात, तांणी तांची गोरवां कशी मेंटेन केल्ली आसा, तांणी तांची कुळागरां कशी मेंटेन केल्ली आसा, हें तुमी वचून मुद्दाम पळयात. म्हणजे तुमकां कळटलें की फार्मर हो ह्या परिस्थितीन आयला. प्रॉफीट म्हणून तो धंदो करिना, ते सांबाळून उरपाक जाय म्हणून तो त्या पारंपारीक म्हणून आसा, म्हणून ते तातूंत तो आसा. जशें म्हणलें इन्सेंटीव सामके मेळना, तशें पशुपालनाची स्किमी आसा. ही पशुपालनाची स्किमीची बी पयशे फार्मराक अजून पावले ना. एक वर्स म्हणजे 4 इन्स्टॉलमेंट पावना. सो खावड घालतात, वासरां वाडयतात, पूण म्हणजे बोल्सांतल्यान पयशे घालून, पूण गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां ते फार्मरा कडेन पयशे पावना. सो टायमार एक क्वॉर्टर जालो की दुसऱ्या क्वॉर्टराक बाबा घालपाक फार्मरा कडेन पयशे पावपाक जाय, ते पयशे फार्मराक पावना. सुजय प्रभुदेसाय हे भारतीय किसान संघाचे गो संवर्धन म्हणून जो आयाम आसा ताजे ते अध्यक्ष आसा. म्हाका सांग संजय, कॅटल फिडाचो तुमकां कितें उपयोग जातालो? कित्याक आतां तो सामको कंप्लीट बंदूच केला गोवा डेअरीन. तेच आमकां उपयोग जातालो, बरोच जातालो. कारण साधारणपणे 15 दिसांचे आमकां क्रेडीट मेळटा आणि स्वस्त मेळटालो. अशें म्हणना हांव तो खूब बऱ्या क्वॉलिटीचो आशिल्लो म्हणून. पण आता म्हजे कडेन परिस्थिती आसा की म्हाका रोजचे रोज मार्केटान वचचें पडटा एक पिशवी खरेदी करपाक. म्हजी आर्थीक परिस्थिती इतली बिकट जाल्या शेतकऱ्याची. म्हणून हांव तुमकां पोदोळी म्हणिल्लें, आमकां गव्हर्मेंट दुप्पट उत्पन्न तें सगळें फकाणां आमकां दारिद्र्यान दुखयटा. आनी ही परिस्थिती अशी उरली जाल्यार शेतकरी सोंपतलो आनी गव्हर्मेंटाक क्षमा करचो ना.